नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. नूतनीकरण केल्ल्या फोंड्या नगरपालिकेचे ग्रंथालय आनी ई वाचनालयाचें उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलें. पणजी शिगमोत्सव समिती वतीन 3 ते 8 मार्च मजगतीं 37व्या शिगमोत्सवा निमतान तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. गोंय बायलां आयोगान दक्षिण गोंय ग्रामीण उदरगत मंडळाच्या बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयाच्या आदारान आयज संवसारीक बायलां दीस सुवाळो मनयलो. राजस्थानात उदयपुरात जाल्ल्या पहिल्या अखिल भारतीय उजो पालोवपी सेवा खेळा सर्तीत गोंयच्या उजो पालोवपी जवानांनी उल्लेखनीय कामगिरी करत वट्ट 9 पदकां जिखलीं. आतां पुराय खबरो. भांडवली गुंतवणूक 2023-24 खातीर राज्यांक खास मजत ह्या येवजणे अंतर्गत नूतनीकरण केल्ल्या फोंड्या नगरपालिकेचे ग्रंथालय आनी ई वाचनालयाचें उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलें. ग्रंथालयांनी आधुनीक सुविधा उपलब्ध करून ग्रंथालयांचो दर्जो सुदारप हो ह्या येवजणेचो उद्देश आसा. हो उपक्रम भौशीक ग्रंथालयांचे आधुनिकीकरण आनी शिक्षण संसाधनांची सुविधा सुदारपा खातीरच्या राज्य सरकाराच्या वचनबद्धतेची देख आसा. हो प्रकल्प भौतीक मुळाव्या सुविधांनी सुदारणा करप, डिजिटल सुविधा सुरू करप आनी ज्ञान आनी शिक्षणाच्या मळार भौशीक प्रवेश वाडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. सरकारान गोंयांत 168 ग्रंथालयांचें आधुनिकीकरण करपाची मोख दवरल्या आनी तातूंतल्या 20 ग्रंथालयांचें काम आदींच पुराय जाल्लें आसा. डिजिटल शिक्षणाच्या संदीक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी ग्रामीण आनी शारी भागांमदले प्रवेशांतर भरून काडपा खातीर केंद्र सरकाराच्या मजतीन ई वाचनालयाक सहकार्य करतात. वाचन संस्कृतीत सहभाग वाडोवपा खातीर ज्येश्ठ नागरिकांक लेगीत प्रोत्साहन दिवपाचे उपक्रम घेतात. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयच्या युगांत अद्ययावत रावपा खातीर आधुनीक ग्रंथालयांनी पारंपारीक वाचन संस्कृतीक डिजिटल माचयेची जोड दिवपाची गरज उक्तायली. तांणी विद्यार्थ्यांक गोंय लोकसेवा आयोग आनी केंद्रीय लोकसेवा आयोगाच्या स्पर्धा परीक्षांच्या तयारी खातीर ई लायब्ररी सुविधेचो उपयोग करपाक सांगलें. मुख्यमंत्र्यान शिक्षण, कुशळटाय विकास आनी वाचन संस्कृती मदली गुंतवणूक ही 2047 मेरेनच्या विकसीत भारताची बुन्याद आशिल्ल्याचें सांगून सुलभ ज्ञान सुविधा वरवीं मानवी विकासाक बळ मेळटा अशें सांगलें. 2037 पर्यंत आम्ही स्वयंपूर्णतेकडे वळटले. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, डेअरी कल्चर या सगळ्या सेक्टरात आम्ही स्वयंपूर्ण जातले. आणि हे कोणाच्या विश्वासाचेर हांव सांगता, हे तुमच्या विश्वासाचेर हांव सांगता. गोंयकार शेतकार भाव आनी भयणीच्या विश्वासाचेर सांगता, दुधकाराच्या विश्वासाचेर सांगता, नुस्तेकाराच्या विश्वासाचेर सांगता, हॉर्टिकल्चराच्या विश्वासाचेर, जेणी कश्ट करपाची तयारी दवरल्या. पणजी शिगमोत्सव समिती वतीन 3 ते 8 मार्च मजगतीं 37व्या शिगमोत्सवा निमतान तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. 3 तारखेक आझाद मैदानाचेर गुलालोत्सव जातलो, जाल्यार 7 मार्चाक पोरणे सचिवालय ते कांपाल मैदान मेरेन चित्ररथ मिरवणुकेचें आयोजन केल्ल्याची म्हायती समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी दिली. सोमारा पणजी जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार शांताराम नायक, मंगलदास नायक आनी किशोर नार्वेकार हजर आशिल्ले. मंगळारा 3 मार्चाक सकाळीं 9:30 वरांचेर श्री महालक्ष्मीचें दर्शन घेवन पारंपारीक रोमटा मेळ आझाद मैदानाचेर पावतलो. उपरांत आझाद मैदानाचेर रंगपंचम जातली. 4 मार्चाक सांजवेळार 7 वरांचेर आझाद मैदानाचेर संगीताची कार्यावळ जातली. 5 मार्चाक सिद्धकला, 6 तारखेक सुरसंगम, 7 तारखेक यो घर तुमचेंच हें कोंकणी नाटक, जाल्यार 8 मार्चाक लावण्य खणी ह्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. मिरवणुकेंत शिस्त येवचे खातीर अंदू चडांत चड 150 जाणांकूच परवानगी दितले. रोमटा मेळ लॉटरी पद्दतीन निवडटले. हे खातीर इत्सुकांनी 4 मार्चाक समितीच्या पणजेच्या कार्यालयांत सकाळीं 10 ते दनपारां 1 मजगतीं हाजीर रावचें. अंदूच्या शिगमोत्सवांत वेगवेगळ्या मळार वट्ट 10.57 लाख रुपयांची इनामां दितले. अंदू समिती वतीन उमाकांत वाडकार, सुरेंद्र वळवयकार, मॅक्सी परेरा आनी अवधूत आंगले हांचोय भोवमान जातलो. मडगांव शिगमोत्सव समितीन आयोजीत केल्ल्या शिमगोत्सवाचें आयज मडगांवच्या पिपळापेडाचेर नाल्ल पुजून उक्तावण जालें. समितीचे अध्यक्ष आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत, समितीचे सचिव आनी आदले आमदार दामोदर नायक, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार, मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांच्या हाजिरेत आयज पेडार श्री दामोदराच्या पांयार श्रीफळ ओंपून ह्या शिगमोत्सवाची सुरवात जाली. हे श्रीफळ समितीचे वरिश्ठ वांगडी अरुण रायकार हांणी ओंपलें. ते उपरांत हे श्रीफळ बेणाच्या तालार समितीच्या कार्यालयांत व्हरून थंय स्थापन केलें. 12 मार्चाक शिगमोत्सव समितीच्या कार्यालयांत सत्यनारायण महापुजा जातली आनी शेनवारा 14 मार्चाक सांजवेळा 4 वरांचेर रोमटा मेळ आनी चित्ररथांची मिरवणूक मडगांव जातली. ह्या शिगमोत्सवा निमतान समितीन जायत्यो सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. समितीचे अध्यक्ष दिगंबर कामत हांणी मडगांवांतलो शिगमोत्सव हो एक प्रतिश्ठीत उत्सव अशें सांगलें. शिस्त पाळून तो मनोवचो अशें तांणी सगळ्यांक आवाहन केलां. दिवचल तालुक्यांत मये, सांखळी आनी दिवचल ह्या तिनूय मतदारसंघांतल्या भागांनी वर्सुकी पारंपारीक शिगमोत्सव आयज सावन सुरू जाता. सांखळी, मये, चोडण, मुळगांव, हरवळे, वजरी, विरडी तशेंच हेर सुवातांनी पारंपारीक शिगमोत्सवाक सुरवात जातली.
दिवसाले मेणकुरे मुळगांव सांखळे हांगा देवी श्री सप्तशती भूमिका गांवठण कुडणे नावेली आनी आमोणा ह्या भागांनी देवस्थानाचो पारंपारीक शिगमोत्सव आयज सावन गुढीपाडव्या मेरेन चलतलो. इतले मजगतीं कुडणेचो प्रसिद्ध असो गड्यांचो उत्सव चालू जाला आनी आयज ताची निमणी रात आसा. फाल्यां दिवचल मतदारसंघातल्या 6 गांवांतले गडे उत्सव सुरू जातलो, तर सांखळे हांगा देवी श्री सप्तशती भूमिका देवस्थानाचो शिगमोत्सव सुरू जाता तो संवसार पाडवो मेरेन चलतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. नवनियुक्त गोंय लोकायुक्त न्यायाधीश संदीप काशीनाथ शिंदे हांचो सोपुतविधी 4 मार्चाक सांजेच्या 5 वरांचेर लोकभवन दोनापावला हांगा जातलो अशें दक्षता खात्यान कळीत केलां. धारबांदोडा गोवा मल्टी फॅकल्टी महाविद्यालयान विज्ञान तंत्रज्ञान आनी कोयर वेवस्थापन खात्याच्या पालवान 2 दिसांची राष्ट्रीय कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. 13 आनी 14 मार्चाक जावपा आशिल्ल्या सायबर सुरक्षा आनी एथिकल हॅकिंग ह्या विशयावेल्या कार्यशाळेंत राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांतले शिक्षक आनी विद्यार्थी वांटेकार जावपाक शकतात अशें गोवा मल्टी फॅकल्टी महाविद्यालयान कळीत केलां. सायबर सुरक्षा संकल्पना, एथिकल हॅकिंग पद्दती, चांचणी पद्दती आनी न्यायवैजक तपासणी अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर ह्या कार्यशाळेंत सत्रां जातलीं. उदेग म्हळ्यार सायबर सुरक्षा विशयाचेर येवपी आडमेळी आनी आव्हानां लेगीत ह्या कार्यशाळेंत चर्चेक येतलीं. इत्सूक शिक्षकांनी आनी विद्यार्थ्यांनी 10 मार्चा आदीं ऑनलायन गुगल फॉर्मा वरवीं नोंदणी करची अशें धारबांदोडेच्या गोवा मल्टी फॅकल्टी महाविद्यालयाच्या जाळवणदारांनी कळीत केलां. गोंय बायलां आयोगान दक्षिण गोंय ग्रामीण उदरगत मंडळाच्या बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयाच्या आदारान आयज संवसारीक बायलां दीस सुवाळो मनयलो. ह्या निमतान मडगांवांतल्या रवींद्र भवनांत बायलां खातीर मार्गदर्शन सत्र आनी भौशीक सुनावणी घडोवन हाडली. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी केलें. ह्या वेळार नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना कामत हांणी सांगलें की सरकारान बायलांच्या समस्या कडेन संवेदनशील रावपाची गरज आसा. केंद्र आनी राज्य सरकारांनी बायलांच्या उदरगती खातीर आनी सशक्तीकरणा खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो आनी उपक्रम चालीक लायल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बायलांक सशक्त करपाचो यत्न करतात. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक सशक्त करपाचेर तांणी लक्ष केंद्रीत केलां अशें तांणी मत मांडलें. गोंय बायलां आयोग खऱ्यांनीच बायलां खातीर बरो वावर करता अशें सांगलें. सध्या देशांत आनी गोंयांत बायलांक जायत्या क्षेत्रांनी मुखार काडपाचें काम चालू आसा. दक्षिण गोंयांतल्या बायलांच्या एनजीओ खातीर एक खाशेलें केंद्र सुरू करून त्या केंद्रांतल्यान बायलांनी तयार केल्ल्या उत्पादनांचें प्रदर्शन मांडप शक्य जातलें अशें तांणी सांगलें. ह्या कार्यावळीक मानाची सोयरी म्हूण गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजाची अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हजर आशिल्ली. बायलांक आर्थीक नदरेन सशक्त जावपाक हीच वेळाची गरज आसा. हेर राज्यां परस गोंयांत बायलांची बरी उदरगत जाल्या अशें तिणें म्हळें. गोंय बायलां आयोगाचे अध्यक्ष रंजिता पै हांणी उलोवपांत ही कार्यावळ घडोवन हाडपाचो हेत सांगलो आनी आपल्या कार्यकाळांत बायलांच्या प्रस्नां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या 395 प्रकरणांचेर 1363 सुनावणी जाल्यो आनी 334 प्रकरणां सुटावी जालीं अशी म्हायती दिली. राज्यांतल्या उत्तर गोंय जिल्ह्याच्या पणजी शार महामंडळा खातीर मतदान आनी मेजणी दिसा उत्तर गोंय जिल्ह्याच्या पणजी शाराच्या अधिकार क्षेत्रांतली सगळी परवानो आशिल्ली सोरो विक्री सुवाती 10, 11 आनी 13 मार्चाक बंद उरतले अशें अर्थ खात्याच्या महसूल आनी नियंत्रण फांट्यान निर्देश दिल्यात. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान 6 ते 27 मार्च मेरेन जावपी राज्य विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशन सत्र काळात परवरीच्या विधानसभा प्रकल्पात सरभोंवतणेच्या 500 मिटर वाठारात आनी पणजी पुलीस स्टेशनाच्या क्षेत्रांतलो खंयचो भौशीक जागो, पायण, गल्ली, रस्तो, चौक वा खंयच्याय उक्त्या जाग्याचेर 5 वा चड व्यक्ती जमा जावपाक आनी मिरवणूक काडपाक वा आयोजीत करपाक, शस्त्रां बाळगुपाक, लावडस्पिकराचो वापर करपाक, घोशणा दिवपाक आनी माराण लावपाक बंदी लागू केल्या. कामावयले लोकसेवक, परवानगी आशिल्ले लग्न सुवाळे, निमणे संस्कार वा खंयचोय खास प्रसंग संबंदीत जिल्लो न्यायदंडाधिकारी, अतिरिक्त जिल्लो न्यायदंडाधिकारी वा उपविभागीय न्यायदंडाधिकाऱ्या कडल्यान पूर्व लेखी परवानगी घेतल्या ताका ही बंदी लागू ना. राजस्थानात उदयपुरात जाल्ल्या पहिल्या अखिल भारतीय उजो पालोवपी सेवा खेळा सर्तीत गोंयचो उजो पालोवपी जवानांनी उल्लेखनीय कामगिरी करत 9 पदकां जिखलीं. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें 21.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. नूतनीकरण केल्ल्या फोंड्या नगरपालिकेचे ग्रंथालय आनी ई वाचनालयाचें उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें.
पणजी शिगमोत्सव समिती वतीन 3 ते 8 मार्च मजगती 37व्या शिगमोत्सवा निमतान तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. गोंय बायलां आयोगान दक्षिण गोंय ग्रामीण उदरगत मंडळाच्या बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयाच्या आदारान आयज संवसारीक बायलां दीस सुवाळो मनयलो. राजस्थानांत उदयपुरांत जाल्ल्या पयल्या अखिल भारतीय उजो पालोवपी सेवा खेळा सर्तींत गोंयच्या उजो पालोवपी जवानांनी उल्लेखनीय कामगिरी करत वट्ट 9 पदकां जिखलीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.